नमस्कार. सध्या आमी आसा 18 जून रस्त्यार आनी तुमकां दाखयता CCPचे कामगार ह्या 18 जून रस्त्या वयल्या गटारांची तपासणी करतात. गेले 3 दीस फाटीं 2-3 वरां शेगीत पडिल्ल्या पावसान ह्या मार्गार फ्लडिंग जालें. सबंद रस्ते तशेंच फुटपाथ दोपरभर उदका पोंदा गेले. स्मार्ट सिटीच्या कामाची धजा जाली, कारण हो सबंद रस्तो जरी स्मार्ट सिटीन केलो ना तरी ह्या मार्गावयल्या जंक्शनाचे गटार नवीन आनी स्मार्ट केल्ले आसा. CCPचे महापौर रोहित मोन्सेरात हांकां लेगीत लोकांच्यो कागाळी आयकपाक पडल्यो. तेन्ना ह्या अशा वॉटर लॉगिंग सारक्या प्रकरणाचो सोक्षमोक्ष लावपा खातीर हाचे फाटलें कारण सोदपाचें काम हे कामगार करतना दिसण्याक येता. पूण अजून पर्यंत फ्लडिंगाच्या फाटलें कारण किंवा राजधानींतलें उदक खंय मुरता हें कळपाक यश आयलें ना. शोध मोहीम तर सुरूच आसा. सरस्वती मंदिर इमारती सकयल उबे रावन नामणेच्या इंजिनियरांनी ह्यान फुडें पणजी बुडपाक ना अशी शास्वती दिल्ली. ताचें कितें जालें म्हूण लोक प्रश्न करतात. गोंयकारांक ह्या प्रस्नाची जाप केन्ना मेळटा पळोवया. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.